जेजून कितें म्हणलां म्हज्या नांवान मागल्यार कालय मेळटा. हालेलुया. जेजूच्या नांवान मात्र मागल्यार मेळटा न्ही. तर मगची न्हू तुमी साक्षाय केल्या म्हज्या आवय 95 वर्सां प्रायाची. आज तिने 17 वर्सां देवाचे उतर आयकलां आणि ती उतरां साक्ष देता. तिची आशा जावन आसा. आमच्या मायगांवाच्या लोकांक कितें आशा मामा तुजी? देवाची सचिनेची देवा ससिंतानी येजे नेंगे तुझे उतरा काळजी येजे नेंगे कोणी तर नासा नजो म्हणून ती आशा येता. तर मगचे न्हू आमी आमचे कुटुंब जावन आमची आशा जावन आसा. देवाचे उतर वाचा. देवाच्या उतरा काळजी या ताचे विणे दुसरें कांयच आमकां सरकार वरेना. जर आमी कितेंय करता जावं पुरो आमकां मालगाड्यांनी सांगलां या कोणेय सांगलां मनशांनी सांगलां पूण ते देवाच्या उतरा खालना. मगचे न्हू नासाच्या वाटेक आमची वाट आमी तयार करतात तसा. पूण आमी आज देवान जोड दिल्लें तें साल्वासा होगडोन काडूचें नाका. आमचे व्हिडिओ सबस्क्रायब करा आनी आमकां तुमच्या मागणेच्या गरजांक उलो दिया. मगचे न्हू मेला मागीर आमकां साल्वासा मेळना. उडास दवरा. आज आमी ह्या संवसारांत आसतना स्वामी जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणदार आनी ताणें जोड दिल्लें तें साल्वासावन आमी स्विकार करून उतरा काळजी येयल्यार पुनर्जन आमकां मेळ्ळ्यार मात्र आमी सरकार वेतले. उतार म्हणटा सर्गेची वेची वाट असीर. मगचे न्हू जो कोण जेजू क्रिस्त थंय आसा ताका ती वाट असी जावची ना. कित्याक जेजू आमचे भितर आसा आनी ती वाट आमकां तो दाखयता.